मुखेल ओळ. म्हजी आवय कोण. नियाळा कादार. संवसारांत येतोल्यांक जोरी एक फामील आसा तरी अदीक मोलाची आमी देवाची भुरगीं हें समजून घेवंक, कित्याक जिवीत आनी मरण ताच्याच हातांत आसा. त्या पासत देवाचो पाटलाव करतल्यांक जेजू म्हणटा, तुमी सगळें सोडून ताचो पाटलाव करूंक जाय. मातेवाक आपयलो तेन्ना दुडू सांडून आनी सगळें सोडून जेजू फाटल्यान गेलो. पेद्रू आनी आंद्रे बापायक आनी रापण्यो सांडून जेजू फाटल्यान गेले. भाग्योन फ्रांसीस शावियर जेन्ना तो संवसारी नामना आनी गिरेस्तकाय कमोवपाच्या जिवितांतलो सोयराणार आयलो तेन्ना सगळें सांडून भारत देशांत जेजू फाटल्यान आयलो. भाग्योन जुझेवाज जेजूच्या मोगान पडून आपल्या कुटुंबाक सोडून यादनीक जावंक गेलो. एक मोटवाशी आनी यादनीक खरो जेजूचो संबंद जोडूंक आपल्या आवय बापायक सांडून पवित्र सभेक आपली आवय म्हूण मानून घेवंक मोगान ताची सेवा करूंक फुडें सरतात. जेजू आपल्या शिसांक सरोळ सांगूंक सोदतालो, आपली आवय आनी बापूय देव बाप. जाणें म्हाका ह्या संवसारांत धाडला आनी ताचो वावर करूंक हांवें अदीक गरजेचो. त्या पासत रोखता संबंदा परस देवाची खुशी करप हें व्हडल्यांतलें जाणवायचें आनी म्हत्वाचें. तर दिसपटी देवाचें उतर वाचून नियाळून देवाची खुशी करूंक वावरुया. म्हजो थाराव. तेर्साच्या मागण्या वरवीं सदांच सर्गीच्या आवयक चिटकून रावंक देवाची खुशी करूंक वावुरतलों.